नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आत पळया आयचे खबरो. विद्यार्थ्यांक परिवहन बस संचालक निशक्ती. शाळे वचूक खासगी वाहनाचे विसंबून आशिल्ले विद्यार्थी. कारवार. कर्नाटक राज्य शक्ती योजनेमार्फत महिला प्रवास मोफत केल्ल्यान महिला प्रवाशाक एक वरदान जाला, तर ग्रामीण भागाच्या विद्यार्थ्यांक कर्नाटक राज्य परिवहन बसात वेळाचेर बस ना जावन प्रवास करूक शाप जाला अशें विद्यार्थ्याले सूर आयकूं येता. जिल्ह्याच्या बऱ्याच भागात वेळाचेर बस संचार ना जावन ही परिस्थिती दीस दिसा गंभीर जातेर आसा अशी जिल्ह्याच्या विद्यार्थ्यांची तक्रार. जिल्ह्यात ग्रामीण भागातल्या शहर प्रदेशात शिकू वयच्या विद्यार्थ्यांक बस व्यवस्था वेळेचेर ना जावन खासगी वाहनाचेर येवचे वयचे पडटा. बस येईल तरी ती प्रवाशांत भरिल्ली उरता. अशा कारणान भाड्याचे वाहन किंवा लिफ्ट घेवन शाळेक वयच पडटा अशें विद्यार्थी म्हणटात. कारवार तालुक्याच्या मल्लापूर, केरवडी सारख्या सिद्धर ITI कॉलेजात येवच्या, माजाळी इंजिनिअरिंग कॉलेजात वयच्या अशा शेकड्यांश विद्यार्थीक 10 ते 15 किलोमीटर अंतराचेर आशिल्ल्या कॉलेजात येवूक बस व्यवस्था ना जावन बस येयल्यार ती बी भरिल्ली आशिल्ल्यान खाजगी वाहनाचेर वयच पडटा. कारवार जिल्ह्यात 7 बस डेपो आसून सगळे मेळ 500 बस आसात. 450 मार्गार पयलीं ही सगळी बसां संचार करताली. आता काही मार्ग रद्द केलात, तर पैसल मार्गाच्या बसात थोडे बस संचार कमी केलात अशी प्रवाशांची तक्रार आसा. शिर्सी ते हुबळी यल्लापूर बस रद्द केलात. कारवार ते मैसूर बेंगळूर बस रद्द केलात. धर्मस्थळ उडपी वयच्या बसांची संख्या कमी केला. 3 बस वयच्या मार्गार 1 बस वयता, तेजेन ती बस प्रवाशांत भरिल्ली उरन तेजेर प्रवासी चडूक शक्य जायना अशें शिर्सीचे शशीधर पुजारी हेमी सांगतात. राज्य सरकाराली शक्ती योजना लागू केल्यानंतरच ही समस्या जावन ग्रामीण भागात बस व्यत्यय जाता. चुकून वेळाचेर बस येईल तरी ती प्रवाशांत भरिल्ली उरता अशी तक्रार मल्लापूरचे विकेश बांदेकर हेमी सांगला. वट्टार मेळ या शक्ती योजनेन विद्यार्थ्यांक मात्र निशक्ती जाला असे ग्रामीण विद्यार्थ्यालो आरोप आयकूं येता. हेतूंत संबंधित अधिकाऱ्यान लक्ष घालन ग्रामीण भागाच्या विद्यार्थ्याला शैक्षणिक दृश्टीन योग्य वेळार बस संचार सुरळीत दवरन विद्यार्थ्याला शिक्षणाक अडथळो येवू दिवं जायना अशें सार्वजनिक आनी विद्यार्थ्याल्या पालकांनी म्हणणें आसा. हेजेर संबंधित अधिकारी कितें निर्णय घेतात ते पळोवचे पडटले. कारवारच्या देऊळमक्की ग्रामपंचायत व्याप्तीच्या नगे श्री महादेवाली जात्रा उत्साहात झाली. सांस्कृतिक देखावे भक्तांक आकर्षित करताले. कारवार तालुक्याच्या देऊळमक्की ग्रामपंचायत व्याप्तीच्या कुग्रामाच्या नगे गावच्या स्वयंभू श्री महादेवाली जात्रा शुक्रवार 15 डिसेंबराक उमेदीन जाली. या जात्रेचे विशेष वैशिष्ट्य म्हणल्यार या गावचे लोक स्वखर्चान मोठमोठ्या आकाराच्या देखाव्याचे दृश्यावळी करून भक्ताले मन आकर्षित करतात. या दृश्यासाठी या जात्रेच्या 2 महिन्या पयलीं तेका लागच्या सामग्रीची तयारी करूक ग्रामीण लोक या कामाक सुरवात करतात आणि ही सगळी तयारी करताना आपल्या घराकडेन जात्रेच्या कसल्याच कार्यात अडचणी येऊ जायना हेजेर ध्यान दवरतात. या देखाव्यात वाघ नृत्य, अयप्पा स्वामी, श्री साईबाबा वेशधारी, व्हड आकाराचो नरकासूर, ल्हान पोराक धरिल्ली राक्षसीण, तिमिंगल मासो, व्हड आकाराचे प्राणी, स्वामी वेशभूषा अशा विविध तरेचे देखावे सादर करून अरण्य खात्याच्या योजनेत आशिल्ले अनेक कामगिरीची माहिती आणि झाडां लावा झाड वाडया हेजी जागृती करची दृश्यावळी हे सगळे पळोवूक हजारांची भक्त पळोवन खुश जातात. ग्रामीण भागातला विशेष म्हणल्यार रयत मागासवर्गीय कुटुंबान आपल्या परंपरेची या दृश्यामार्फत सार्वजनिकाले लक्ष वेधून जात्रेक येवच्या भक्तांची संख्या वर्स वर्सा वाढत आसा अशें समाजसेवक प्रज्वल बाबूराव शेट हेमी प्रसार माध्यमाक माहिती दिला. ಕಲ್ಲಿಂಗದಾಗ ನಾಕಟ್ಟ ಹೊಡೆದಾಗ ನನ್ನ ಮ್ಯಾಲ ಹುಡುಗ್ಯಾರ ಕಣ್ಣ
नरसिंह मार्केट कारवार तुमका गरज असलेल्या देव कार्याक आणि मंगल कार्याक लग्न मुंज पूजा अर्चा होम हवन गृहप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पाना केळी होमाकडी तुळसी तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदना शंख रुद्राक्ष पूजेचे कपडे आंब्या पाना तोरण बाशिंग गाईचे शुद्ध दूध गोमूत्र कडधान्य असे सगळे तऱ्हेची सामुग्री मिळचे एकमेव दुकान म्हणल्यार नरसिंह मार्केट कारवार 87 वर्षाच्या ग्राहकाला विश्वासाचे ठिकाण नरसिंह मार्केट कारवार तुमगेर गरजेप्रमाणे वस्तू कारवारच्या खिंच्या भागात घराकडे पावोवची व्यवस्था आशिल्ले आमगेले नरसिंह मार्केट कारवार एक वेळा अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या। नरसिंह मार्केट केंद्रा बँकेचो तळमजलो रायकर मेनर कायकिनी रोड कारवार। करावळी प्रदेशात कारवारात खारे उदकाची समस्या कारवार या वर्सा पावस कमी जाल्ल्यान जलाशयात व्हांवन वयच्या उदकाचो सोर्स कमी जालो काळी न्हंयत वयचे उदक कमी जाल्ल्यान ही परिस्थिती निर्माण जाला। कारवार तालुक्याच्या कडवाड चित्ताकुला किन्नर वैलवाडा केरवडी अस्नोटी हणकोण उळगापर्यंतच्या काळी न्हंय देगेर आशिल्ल्या ग्रामात पिवच्या उदकाची कमतरता आशिल्ल्यान खूप मोठे संकट येयला। प्रत्येक वर्साक गिमात खारे उदकाची समस्या आशिल्ल्या ग्रामात औंदू दर वर्सापेक्षा पहिलीच ही समस्या येयला। कडवड ते केरवडी भागात बहुग्राम पिवच्या उदकाची योजना चित्ताकुला ते गोटेगाळी पर्यंत गोटेगाळीत पिवच्या उदकाची योजनेमार्फत उदकाची पुरवणी करतात जाल्यार काळी न्हंयतल्यान खारे उदक जास्त प्रमाणात येयल्यान फिल्टर करून शुद्ध पिवचे उदक पुरवणी करूंक व्यत्यय येऊ लागला। मोठ्या पावसाच्या उदकान खारे उदकाचो प्रभाव कमी जातालो पण जानेवारी महिन्यात बरोबर निभावताले पण या वर्साक पावस कमी आशिल्ल्यान अवधीपेक्षा पहिलेच खारे उदकाची समस्या जाली असे कडवडचे ग्रामस्थ सुशांत भोवी हेमी सांगतात। काळी न्हंय देगेच्या प्रदेशाच्या हणकोण व्याप्तीच्या भाईत खारे उदक गेल्ल्यान भाईतल्या उदक दूषित जाला। काळी संगम प्रदेशाच्या सुमार 25 किलोमीटर अंतराचे पर्यंत समुद्राचे खारे उदक भाईत वयता त्या भायर गजनी आसात ल्हान तळे आसात तितूंत बी खारे उदक वयता असे हणकोणचे अंबिगवाडा निवासी जगदीश गंगेपुत्र हेमी प्रसार माध्यमांत सांगतात। सरकारान योग्य ती उपाययोजना करून भविष्यात सुरक्षतेच्या दृष्टीन पिवच्या उदकाची शाश्वत व्यवस्था करूं जाय असे सार्वजनिकाली म्हणणे आसा। इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता। व्हिडिओ लाईक करा शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नाकात। कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा। धन्यवाद।